The condition of roads in Harmal has turned disastrous, making it extremely difficult for vehicles to ply smoothly. Frustrated citizens have raised the question, how are we expected to drive on such roads while demanding immediate repairs? आता हांव हांगासर इल्लो एक हरमला येवपाक इल्लो कोरगांवच्या पयलो जाल्यार हांगा रोडार म्हाज्या फुडें एक बायल मनीस पडली आनी एक हातान सकून लोळ्ळी ती ताका आमी उखल्ली. हांव आतां एक मांद्रे ब्लॉकाचो उपाध्यक्ष म्हणून काँग्रेसचो चिंतामणी पळोवची उलयता. आतां हे सरकारान कितें केलां? लास्ट टायम हे सरकारान हांगासर हांगाचो स्थानीक आमदारांक हे हांगासर ते लोबरामीक घालून कितें केलें, पूण हांगा पयला जाल्यार सगळो ह्यो वणको भरला. ऑलमोस्ट 7-8 मिटर हांगा उदक भरलें आहा. जाल्यार आतां ह्यो ऐन वेळ सणाचो दीस आहा, चतुर्थीचो टायम आहा आनी लोक बरे कपडे घालून कोण तरी देव दर्शनाक वयतात. पयले आसतले लोक बारीक भुरगीं कशीं वयता आसतलीं. तर हे सरकारान हांगासर लक्ष दिवपाचो. सरकार म्हणटा की 25 मिटर रोड करतले. अरे सरकाराक हे पयलीं हे 5-6 मिटर आहा तो पयलीं रोड बरें करा, मागीर ती सपनां चिंता न्हू 25 मिटर काय 27 मिटर करतलो. तो एक सरकाराक हांव निवेदन दिता की हांगाचो PWD इंजिनियर आहा, PWD मिनिस्टर स्वता प्रमोद सावंत आहा आनी जो हांगा स्थानीक आमदार आहा जी दारोलकर तेंच्यांनी हांगा येवन पळोवपाचें की हांगा उदक कितलें भरलां तें. आनी हेचेर बेगिना एक 8 दिसां भितून चतुर्थी येवच्या पयलीं हांगासर तेंच्यांनी एक हे दामार किंवा दामार आतां पावसान घालूंक मेळचें ना तर खडी घालून तांकां एक कॉन्क्रिटींग कितें तरी करचो. आयज ह्या रोडाचेर फाटले 2 म्हयन्यात हांवें भाशण ठोकलेलें आनी भाशण ठोकले दुसरे दिसा ऑफिसर येयले हांगा आनी सगळे पळोवन गेले आनी तेचेर ते हे आमचे लोबरां मांडली. रोबलां मांडटकच परत ह्यो आमकां त्रास जालो. आमच्या घरा समोर हुणके पडले. फुडें पयर एक बायल पडली थिंगा हुणक्यात आनी चतुर्थी आदी पयलीं हे जे चतुर्थी आदी पयलीं काम करते म्हणून सांगलेले ते अजून पर्यंत ते रोडाचे तशें अजून पर्यंत ते काम करूंक ना आनी ह्या नागरिकांक भरपूर त्रास जाता आमच्या रोडा विशयी. आनी हांव कितें सांगता की मांद्रे मतदारसंघात सगळे जे रोड आसात काही भागांनी केरी पासून ते मोर्जे पर्यंत मांद्र्या पर्यंत आनी तुयें पर्यंत हे रोड अशेर आहात. आनी जे मेन रोड आसात ते अशे खड्डे पडलेले आनी भितरले जे रोड आसात पळय ते बरे आहात. आनी 2 दिसांनी 4 दिसांनी खंय ना खंय तरी गाडये सून स्पिडीक येतात गाडये सून आनी ते पडटात. आतां पयर हेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें की हे रोडाचें काम चतुर्थी आदी काम करतले म्हणून, पण अजून पर्यंत तेंच्यांनी ते काम करूंक ना. अजून पर्यंत तसोच रोड आहा. हरंबल टू पेडणे जाता. आज रस्त्याची दूर बघा मी तेवढ्यान गाडी येता आसतना त्या हुणक्यान माझी गाडी स्लीप जातली. पावसांतल्या पाणी कांयच कळना. हो रस्तो जाता इतको बेगीन ह्या आमदारान स्थायीक आमदारान हेचेर लक्ष घालपाचो. चतुर्थी पयलीं हो रस्तो क्लियर करून दाखोवपाचो. ही तुझ्या कडेन ह्या करता. स्विमींग पूल जाल्लो आहा हय आतां झाडां लावची पडली आनी काय हे जितके हुणके पडले त्या हुणक्यान सगळीं झाडां लावपाच्यो ही स्थिती जाल्ली आहा. आज भायलो लोक येता तो काय सांगता काय करतलो. बसी वयता, ट्रक वयता, सगळे हॉटेल रविवारी वयता. सायड घेतलो हुणक्यात पडला थंय पडटलो. त्या वेळार तुमी 5 लाख 10 लाख तुमी ह्या दिता का पडलो मेलो म्हणा. त्याच्या पयलीं जो हो कंप्लीट केलो जाता न्हू.